किर्तन 60. सलवणे उपरांत प्रार्थन. देवा, तुवें आमकां सांडलाय, आमचे बोळ मोडलाय. तुजो राग आमचेर पेटला. आमकां परतून उद्धार कर. तुवें भूंय कांपयली आनी ती फळ्ळी. फुटी सारको कर, ती आनीकय दलता. तुवें तुजे परजेक कठीण खोस सोसूंक दिले. तकलेक चडटा तसलो दाका सोरो तुवें आमकां पियोवंक दिलोय. तुज्या भक्तांनी दणवा मुखले पयस रावच्याक तुवें तांचे पासत एक बावटो उबारलोय. तूं मोग करताय तांकां सुटका मेळच्या खातीर तुज्या उजव्या हातान आमची सडवण कर आनी आमकां जाप दी. देव आपल्या पविस्थानांत उलयला. हांव जैत व्हरतलो, शेकमाचें विभाजन करतलो, सुकताचे फालके वांटून दितलो. गिलेयादचो प्रदेश म्हजो, मान्नासेचो प्रदेश म्हजो. एफ्राहीम म्हज्या माथ्याक टोप, जुदा म्हजो राजदंड. मोवाब म्हजें दुंपा आयदान, एदोमाचेर म्हजो वाणो उडयतलो. फिलिस्तेच्या देशाचेर हांव जैत व्हरतलो. कोण म्हाका कोट्यांच्या शहरा पावयत? कोण म्हाका एदोमांत वचूंक वाट दाखयत? देवा, तुवें आमचो तिरस्कार केलाय न्ही? आमच्या पुजा सवे तूं आतां भायर सरनाय. दुस्माना विरोध करता त्या झुजांत आमकां आदार दी. मनीस दिता तो आदार खरेंच उपकारना. देवा सवे आमी जैत जोडटले. आमच्या दुस्मानाक तो पांयां तळा मस्तितलो.